प्रपोजल रेडी आसा तेजेर आमी स्ट्रेस घालया तुम्ही आता उलयता पळय न्हू ती प्लेस नाका ही प्लेस नाका म्हाजी जी जमिनीची म्हागे कितें व्हॅल्यू आहा कितें आसा तुम्ही पंचायती हो क्वेश्चन केला म्हागे कितें आसा फायनल करता मागीर तो पीठ करता एक दुलबानगर आनी कस्टमरांची सराउंडिंग एरिया आसा तांकां उदक दिवपा खातीर एक प्रपोजल PWDचो आसलेलो जो उदक जे सावलेचें उदक टॅप करून तांकां ते बुस्टर पंप लावन उदक ते सप्लाय करपाचो आसलेलो आनी तो खंय तरी फक्त NOC खातीर खंय तरी हो होल्डार उरलेलो आसा प्रोजेक्ट तेजी सगळे प्रोसेस जाल्लो आसा सो आमी तांकां क्लियरली सांगलेलो आसा की तो जो प्रोजेक्ट आसा हो रिवायव करून तेजेर स्ट्रेस घालून तो मुखार व्हरोन ह्या लोकांक उदक दिवपाक जाय आमची एक ठाम मत आसा की ते दुलबानगरचे लोक आनी कस्टमर लोक आसा तांकां खरेंच उदक पावपाकच जाय हे आमकांय आनी आमी जे सगळे मिराबाग लोक आसा हे सदांच तेंचे फाटल्यान आसतले पूण अशें न्हू हे तेंच्या नांवार हे उदक खंय व्हरोन विकपाक न्हू त्यांचो प्रयत्न तो आसा सो आनी तो आमी केन्नाच मुखार येवपाक दिवचो ना आमचो एकूच आसा की आयज आमी ग्रामसभेक सांगला की तो जे खंयचे प्रपोजल येता ती प्रपोजलां हांगा एक्सेप्ट जावपाक जायना जो पयली प्रपोजल आसा तेजेर स्ट्रेस करून तो प्रोजेक्ट मुखार वचपाक जाय हे पंचायतीन कशें जालें जाणा हुकूमशाही जाल्या हांगा सगळे आपूण सरपंच जावपाक सोदतात कळ्ळें न्हू तांकां कितें एक क्रमांक सरपंच जाल्ले मरे आनी तांकां जे आतां लोक भायर पळय सरपंच म्हणून केन्ना उलो मारता तांकां अजुनूय दिसता पूण सरपंच म्हणून आनी ही परिस्थिती तेंची जाल्ली आसा खबर ना हांकां काय येता आनी हांगा फक्त भाशणां धाडपाची आनी बसपाचें अशें करून आनी धोलपाचें आनी घरा वचपाचें हेंच काम आनी फक्त जे पयशे चोरपाचो हो खंय तरी हेंचो हें आसा इंटेन्शन आसा लोकांचे प्रश्न सॉल्व करपाचें इंटेन्शन हेंचें मात पसून दिसून येना फाल्यां आमी जो हे पिठा लागो फाल्यां आमी पंचायतीन जे सांगलां सगळे पंचायत आपूण येता सरपंचांनी सांगलां आपूण येता आनी सकाळची फाल्यां धांक आमी हेल्थाचेर मोर्चा व्हरया म्हणलां आनी ते आमचे वांगडा सहभागी जातले म्हणटा त्या प्रमाणे आमी पळयतले फाल्यां जर पंचायत येता जाल्यार आमी हेल्थाचेर मोर्चा व्हरतले आनी जो पीठ आहा तो पुरोवपा खातीर आमी डिमांड करतले पळय कितें आसा आतां हे 2 वर्स जाले आमी हें पळयता आजुनूय पयत दिसलें आमकां कितें हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जातकीर हें सगळें काबार जातलें म्हणून पूण आजून प्रोजेक्टा अशें म्हणटा तशें 12 दीस जाल्ला सुत्रां आसा आमी तितून भितर हें आमगे पंचायत नवीन कितें आमी कांड करपाक पळयता कळ्ळें तुका जे सायटीर दोनूय सायटीर आमकां कळ्ळें की हे खंयचे तरी सायटीक पंप स्टेशन आहेत म्हणून ज्या सायटीर सीएमान आमी क्लियरली सांगले कडेन आसा हे दोनूय सायटीर पंप स्टेशन ना बंदार ना आनी चॅकवेल ना म्हणून त्या सायटीर आतां आमकां कानार पडलें की व्हड पंप स्टेशन येता म्हणून आमचे ते दुलबागर नगरचे थोडे लोक आसा तांकां उदक ना आमी मान करता आनी आमची सदां प्रयत्न आसतलो की तांकां उदक मेळचें म्हणून पूण ताका एक प्रॉपर वे आसा जे आमगे साळावलेचे डॅमाचें उदक आसा ती पायपलायन आमगे मिराबागा पर्यंत पावले कडेन आसा ते मिराबागा पंप थंय एक टाकी बांदपाची ते बुस्टर पंप मारपाचे आनी ते दुलबानगर पावोवपाचे अशें हे प्रपोजल आसा हे 2024 घातले कडेन आसा तेजेर हे काय उलयना हे 100, 150, 200 कोटी काडून परत हे पंपींग स्टेशन आनी कितें चॅकवेल ते करपाक पळयता इन रिटर्न पसून हो प्रोजेक्ट जो आशिल्लो तो स्क्रॅप जाले कडेन आसा आमकां सपोज उदका गरज आसा जाल्यार ती प्रॉपर वे आसा ते आमी सीएमा फुडें जाय जाल्यार आमी बसून तेजे कडेन उलोवपाक शकतात तांकां उदक कशें मेळपाचें तें आसा जो विषय आमचो गांवचो उदकाचो कोराणी जावं कोपरेचा कस्टमर दुलबानगर हे कंत्राचो प्रश्न आसा हो आमकां खबरच ना आनी हो प्रश्न आमचे फुडें हाडात आमी तुमकां उत्तर दिता आमी सांगता हो प्रश्न हे करपाचो आनी जो तो बंधाऱ्याचो सारको विशय हाडून ते उदक आमकां नाशिल्लेच आमकां उदकाचो केमो नाशिल्लो तूं आनी खंय तरी उदक पावोवपा लागून प्रोजेक्ट हांगसर तूं प्रपोज करता थंय नोसी दिता आनी आज हो प्रोजेक्ट आता हो प्रोजेक्ट तुका हाडपा आमचे फुडें हाडपा तुका कापासता जाणा आमचे फुडें तुका हो विशय मांडपाक जायना आमी तुका उत्तर दिताले आमी सांगता आसले म्हळ्यार तूं आतां हेजे फुडें स्थिती जाता तूं लोकां खातीर आसा काय कोणा खातीर आसा हे आज हांगसर स्थिती जाता तुका लोकांक पडोवन गेला लोकांक काय ना फक्त तूं हांगा पंचायती लोकांक ग्रामसभे हाडून तूं दोनवडच्या लोकांक हांगसर झगडी मारपाक मजबूर करता हे तू पंचायत म्हाका दिसता तुवें आतां चड टायम रावनासतना तुवें रिजायन दिवप तूं आतां सामको निश्फळ जाले कडेन आसा तुजे कडेन आतां कांयच ना तूं कांयच ना तूं आसा ऑलरेडी डिस्टर्ब जाले कडेन आसा तेन्ना आमी आज सरकाराक सांगूंक सोदता जर आमी हो बंधाऱ्या लागून तर आमी 49 दीस आमी
आंदोलन करू शकतात जाल्यार हे लोकांक लागून उदक व्हरपा लागून तेच सरकारा कडेन आमी आंदोलना मार्फत तुका आमी मेसेज दिवपा आसा पूण कशें कोणाक त्रास जायना अरे साळावलेचें उदक आसा मरे साळावलेचें उदक ते मिराबागांक स्टोर करात आनी व्हरा मरे अरे तो प्रोजेक्ट प्रपोजल पयली कडेन तुमचे कडेन आसा आनी ती कॉपी आमचे कडेन आसा हे सोडून तुम्ही नासलेले मोडे उचलून तुम्ही आता आमच्या मदीं लोकां मदीं ट्रेसिंग करून तुम्ही कितें करूं सोदता पंचायत तुम्ही कितें कशी चलोवपाक सोदता तुम्ही तेन्ना आमकां आतां आमगे एकच सरकाराक रिक्वेस्ट आसा तुम्ही मध्यस्थी करात हे पंचायतीचे कितें व्यवहार जाता तो बरोबर ना तुम्ही मध्यस्थी करात आनी लोकांक पिवपाचो जो प्रश्न आसा सॉल्व करात आमचो तुमकां सगळ्या गांवचो लोकांचो सगळे चावडे मतदारसंघ सगळ्यांचो तुमकां सपोर्ट आसा सायन मारली टाकये लागून ते म्हाका कांयच खबर नासलें तो आमगे दोनाल कितें आसा तसल्या कामां तो म्हाका सांगता ती सांगता म्हजे सायन मार तेजे मार म्हाका त्या बाबतींत हांव तेका सायन मारना सोडली कोण येयलो तूं एवढा सायन म्हाका आनी बाकीच्या भितरले कांय खबर ना हे आतां आमी हेंचे बरोबर सगळे आमी आसा मरे हेंका फाटीमार आमी आसा मरे तुजी सायन बोगस घेतला ह्या कामां हांव कितें सायन मारतालो ह्या म्हाका हितून कांय खबर ना म्हळ्यार फसून सांगितलं पूण तुमच्या गांवां उदक ना खरें उदक आमकां कंटिन्यू आसा न्हू उदक त्या गांवांत काय ना न्हू तो प्रॉब्लेम The voice for Coin.